नमस्कार येवकार गोवा टुनायट सुयश गावणेकार. सविस्तर खबरां आदी हेडलायन. सरकार टॅक्सी ॲपाचेर ठाम, माफियाची दादागिरी चलची ना, परमिटां रद्द जातली. 5 जानेरा आदी सगळें तयार. प्रायव्हेट बसी घेवन भौशीक ट्रान्सपोर्ट घालतले जाग्यार. येरादारी मंत्री माविन. कोविडाच्या ल्हार नजरे मुखार दवरून फाल्यां मॉक ड्रील. कोविड दुयेंती हाताळपी सरकारी प्रायव्हेट हॉस्पिटलांची यंत्रणा, सामग्री, मनीसबळाचो डाटा सांजे मेरेन केंद्राच्या पोर्टलार. चार दिसांच्या विधानसभा अधिवेशना खातीर युनायटेड ओपोजिशन विशयवार स्ट्रॅटजीक 7 विरोधी आमदारांची बसका. सरकार पक्षाक काम करपाचें ना, प्रायव्हेट मेंबर दिसना. विजय फुर्योज. जमनी बळकावपाचे केशींत कांय ओरिजिनल डॉक्युमेंट मेळोवंक एसआयटी मागता ओंकार पालयेकारांची पुलीस कस्टडी. कोर्टान दिली एका दिसाची जेसी. फाल्यां परत कोर्टा मुखार. पणजे पाट्यार एके मिनी बसींत कॉलेज विद्यार्थिनीचेर बलात्कार. बस ड्रायव्हराक पणजे बायलां पुलिसांनी धरलो. क्रिसमस सेलेब्रेशनाक दक्षिण गोंयच्यान आयिल्लो ग्रूप. हायस्कुलांत 15 वयर भुरगीं संस्कृत भाशा घेता आसत जाल्यार कोंत्रादार शिक्षक दिवं येता. दिवचले वाठादेव संस्कृत प्रबोधन वर्गाक गेल्ले कडेन मुख्यमंत्री उलयलो. लोटले बोनेरू बांदार 3 गाडयांचो ॲक्सिडेंट. महाराष्ट्रांतले एके स्पोर्ट्स मोटारीचो स्कूटर आनी व्हॅनीक धपको. स्कूटरवाल्याचो हात, व्हॅनीच्या ड्रायव्हराचे पांय फ्रॅक्चर. मोटारीचो ड्रायव्हर फरार. जुवारी पूल भोंवंक सेल्फीक उक्तो. लोकांक उमेद. पुलाचो फील घेवंक गोंयकार ट्युरिस्टांची गर्दी. रिफ्रेशमेंट ते एंटरटेनमेंट. नातलां इयर एंड सेलेब्रेशनाक नवी सुवात. टॅक्सीवाल्यांच्यो राजकारण्यांनी वोट बँको केल्यो म्हूण टॅक्सीवाले ॲपाचे उक्ते वेवस्थेंत येवंक सोदिनात. थोडे माफिया जाल्यात. सरकार ॲपाचेर ठाम. सिजना प्रमाण डायनेमीक प्रायसींग करूं येता. आसा ते मेंबर जायना जाल्यार नवे टॅक्सीवाले येतले. टॅक्सीवाले मिटर वापरिनात. थळाव्याच्योच टॅक्सी ही दादागिरी चलची ना. परमिटां रद्द जातली. 5 जानेर मेरेन सगळें तयार. प्रायव्हेट बसी घेवन भौशीक ट्रान्सपोर्ट जाग्यार घालतले. येरादारी मंत्री माविन हेड ऑन. आसता स्टेक होल्डर म्हणे आमी म्हणटा ट्युरिजमाचे सगळ्यान व्हडले कोण जाल्यार हांव समजता टॅक्सीवाले. आतां इतले सगळे जाल्ले आसतना आदलो काळ असो आसलो, हांव तांकां दोश दिवपाक सोदना. हांव दोश जाय जाल्यार आमचे गोंयचे पॉलिटिशनान दिता, कित्याक तेणी ताका एक प्रोटेक्शनिस्ट एटमॉस्फियर दिलो. तांकां रॉंग करपा खातीर प्रोटेक्शन दिलें. आतां फॉर एग्जाम्पल एकूच उदाहरण दिता, वार्का, बाणाले, मागीर हिंगा कोलवा एप बेस्ड टॅक्सी येवपा जायना म्हणटा ते. थिंगा आसा तेच टॅक्सीन बसपा जाय. आमचे दुसरे कोणूय गोंयकार सुद्दां गेल्यार टॅक्सी पंचर करून दवरता, म्हणजे गाडी पंचर करून दवरता. ही स्थिती, ही परिस्थिती थोडे पॉलिटिशनाची म्हणणी अशी आसली, कांदोली आसूं मागीर आमचे कलंगूट आसूं, थिंगा वचप ना. एप बेस्ड टॅक्सी येवपा जायना, आमच्योच टॅक्सी घेवपा जाय. कोण मारगांव रेल्वे स्टेशनार सांगता हिंगा कशी ती टॅक्सी आमी येवपा दिवपा ना. अशें वेगळे वेगळे कडेन गोंयान एक आयलंडींग कशें करून दवरलें. म्हणजे कितें, तांकां सुदार हाडलेलोच नाका. थिंगा भाडें मेळटा ते थोडेचशे, म्हणजे it is operates like a mafia. म्हणून हांवें ते शब्द माफिया म्हणून जायते जाणां तांकां वायट दिसलें. सगळे जाण माफिया न्हू, 90% बरें आसा, हे 10% सगल्यांचें नांव ओगडायता. एक आहा मोपा एअरपोर्ट, एक private sector along with the government एक नवीन एअरपोर्ट येयल्लो आसा. नवीन एअरपोर्ट येता तेन्ना आमी सगळे थिंगा एक नवीन बरे गूड प्रॅक्टिसीस ऑफ ऑपरेशन आमी एडॉप्ट करपाक सोदता. आनी हें सांगतना जो कोण पॅसेंजर येता तेका थिंगा ते बुकींग करता तेन्ना taxi automatic they it will be registered on the app. आतां ताका चॉयस आसतलो whether he goes to Goa Miles or whether he goes to Goa taxi app, ताका चॉयस आसतलो. थिंगा तें बुकींग केले बगर ताका म्हणजे दुसरे प्रवास करपाक दुसरो ताका चान्स आसपाना. It is going to be sort of compulsorily registering on the app every passenger that comes, ते ती थिंगा वेवस्था आसतली. मोहित, पण आमचे टॅक्सीचे लोक थंय एपाक जॉईन जातले हाजी शाश्वती ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट कशी करतलो? आमी तेंचे कडेन डिस्कशनान आसा. सद्या तरी तेंची रेस्पॉन्स हळू हळू करून म्हणजे इन्क्रीज जायत आसा टू जॉयन, तेंची मनस्थिती चेंज जायत आसा. आमकां अपेक्षीत आसली तितली जावना घडी, पूण जातली म्हाका खात्री आसा, because we are trying to convince them. आतां हें प्रपोजल हांवें तुमकां दिलां, 100 people, you don't have to put a single pie. So new taxi fellows will come and we will ensure that they are from Pernem only. So why will they refuse? म्हणजे तुमकां कितें बरेपण जावपाचें आसा, एक एम्प्लॉयमेंट कशें आतां आसा ते जर जॉईन जायनात नवीन तयार करतले, नवीन तयार करतले. कोविडाचें नवें ल्हार नजरे मुखार दवरून केंद्रान राज्यांक फाल्यां मॉक ड्रील करूंक सांगलां. ड्रील फिजिकल न्ही, तो डाटाबेज म्हूण आरोग्य खात्याचो स्टेट सर्विलन्स ऑफिसर सांगता. कोविडाचेर उपचार करपी सरकारी आनी प्रायव्हेट हॉस्पिटलां खात्याक तांचे कडेन कितलो स्टाफ, मशिनरी आसा ताचो डाटा दितले. केंद्राच्या पोर्टलार सांजे मेरेन डाटा अपलोड. चीन आनी लागसारच्या देशांनी कोविड परत पातळटा आसतना संवसार क्रिसमस आनी इयर एंड सेलिब्रेशन मुडार. कोविड प्रतिबंध आनी उपचाराचे नजरेन तयारी म्हूण हॉस्पिटलांचे ताकीचो डाटा एकठांय करून कागदी चित्र सध्या मोदी सरकार क्लियर करून घेता. हे फाटभुंयेर केंद्रान सगळ्या राज्यांक मंगळारा मॉक ड्रील करपाक सांगला. मात हे मॉक ड्रील फिजिकल न्ही, फक्त डाटाबेस करपाचे. सांजे मेरेन सगळ्या सरकारी आनी प्रायव्हेट हॉस्पिटलांचो डाटा केंद्राचे पोर्टलार. की हो जो मॉक ड्रील आसता हो डेटा बेस्ड मॉक ड्रील आसतलो. आतां एक फॉर्मेट दिल्लो आसा मिनिस्ट्रीन आनी तो फॉर्मेटा प्रमाणे तांकां तो डेटा जाय पडटलो फाल्यां पर्यंत, फाल्यां सांजचे पर्यंत. सो आमी प्रत्येक फॅसिलिटी जी आमची गोवा स्टेटीन आसा, इन्क्लुडींग प्रायवेट प्लस गव्हर्मेंट, प्रत्येक हॉस्पिटला कडल्यान आमकां तो डेटा जाय पडटलो. म्हणल्यार तेंची कितें स्ट्रेंथ कितें आसा, कितले डॉक्टर्स आसा, कितले स्टाफ नर्स आसा, कितले तेंची पॅरामेडिक्स आसा, MTS आसा, सगळे जो डेटा आसा, परत कितली बेड्स आसा, ओके, परत जर तेंची लॅब आसा जाल्यार लॅबाचो कितें सिच्युएशन आसा, तेणी आतां whether they are equipped to manage the COVID situation, असो भरपूर डेटा आसा. So that data will be collected आनी ऑलरेडी आमी तो फॉर्मेट प्रत्येक हॉस्पिटलाक धाडिल्लो आसा. ताका एक पोर्टल केला तेणी, कोवीड इंडिया पोर्टल म्हणून आसा. So we have logins, district logins both for both district आनी फॉर स्टेट आमकां लॉगीन आसता. सो त्या लॉगीन प्रमाणे आमी डेटा घालतले तेच्या भितर. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश गाडी आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट शिरीष कुकळकार. 4 दिसांच्या विधानसभा अधिवेशनाच्या फाटभुंयेर युनायटेड ओपोजिशनाची स्ट्रॅटजी. अधिवेशनात इशू काडटना विशयवार स्ट्रॅटजीचेर बसकेंत चर्चा जाल्या. काँग्रेसीचे 3, आपाचे 2, आरजीचो 1 आनी गोवा फॉरवर्डाचो विजय अशी 7 आमदारांची बसका विधान भवनांत जाली. सभापती आनी सत्ताधारी आमदारांक काम करपाचें ना, प्रायव्हेट मेंबर दिसना, प्रस्न काडूंक वेळ ना म्हणून विजय उलयलो. अधिवेशन 16 जानेरा सावन. रूल 31 म्हणल्यार rule 31 of the rules of conduct of business of Goa legislative assembly, तातूंत क्लियर अशें आहा की शुक्रार म्हणटा तो प्रायवेट मेंबर डे. आतां जर चुकून फ्रायडे हॉलिडे आयली जाल्यार रूल कितें म्हणटा की फुडल्या आठवड्याक एक एक्स्ट्रा दीस दिवचो. हे खेपे हॉलिडे येवंकूच ना, जाय जाल्यार तुज्यान फ्रायडे घेवं येता, पूण तूं अशें करता की फ्रायडेचे पयलीं तूं एसेंब्लीच काबार करता. So you are vitiating rule 31, rule which is to be followed by the speaker. Speaker itself is breaking the rule. वावर काडनाकात, सॅलरी घेना, लेजिस्लेचर सेक्रेटरी सॅलरी घेना, स्पीकर सॅलरी घेना. And we want to be clear, we are going to the speaker tomorrow to seek clarity on all these issues. Ajay J mention ha that since it is only a 4-day session, that there should be at least 7 of these taken each from each of our opposition MLAs. Also, if the speaker continues with this approach, e hukumshahi, dadagiri, then we will move to the honorable governor. If not, we will also go to the court. But we will make sure that justice has to be done to Goa and Goans. म्हाका दिसता आमकां 5 वर्सां चड इन्फॉर्मेशन आनी आनी मेळपाना. So this is not right. कित्याक 5 years before कितें जालें तें आमकां कितें करून खबर आसतली. आम आरटीआय घालून मागपा आतां आनी आरटीआय घालून मागपाकूय हें दिलां आनी आरटीआय मागत ताका 20 वर्सां आनी आमकां 5 वर्सां. सो म्हाका दिसता हें डेमोक्रेटीक जो सेटअप आहा जे भाशेन उलयले चीफ मिनिस्टर सगलो जुमला करपाक सोदता, सगल्यांक वीश करून काल गेलो तो तो वीश केलें म्हणटरीर म्हणजे कितें आमी ऑपोजिशनान ओगी रावपाचें. 10 दिसांचे दवरिल्ले आमी मॅक्सिमम जे ऑपोजिशनान आसा ते न्यू एम एल एज आसा, न्यू एम एल एजांक शिकपाक लास्ट टायम स्पिकरानूच सांगलेलें की न्यू एम एल एजांक शिकपाक लागून आपूण ही जी आसा ती व्हडली दवरतली, असेंब्ली सेशन व्हडली दवरतलो, पण सेम जालें आतां परत 4 दिसांची दवरिल्ली आसा. जमनी बळकावपाचे केशींत कांय ओरिजिनल डॉक्युमेंट मेळूंक एसआयटीक ओंकार पालयेकाराची कस्टडी जाय. मुखेल सुत्रधार मोहम्मद सोहेलान कांय ओरिजिनल डॉक्युमेंट सेफ दवरूंक म्हूण ओंकारा कडेन दिल्ले, ते मेळूंक ताची कस्टडी जाय म्हूण एसआयटीन म्हापसा कोर्टांत नेट धरलो. कोर्टान ओंकाराक एकाच दिसाची ज्युडिशियल कस्टडी दिल्या. फाल्यां परत कोर्टा मुखार. जमनी बळकावपाचे केशींत एसआयटी म्हापसा कोर्टा कडेन ओमकार पालयेकाराची पुलीस कस्टडी सोदता. म्हापसा कोर्टान ओमकाराक एका दिसाची ज्युडिशियल कस्टडी दिल्या. मंगळारा परत ताका कोर्टा मुखार उबे करतले. कांय ओरिजिनल डॉक्युमेंट ओमकारा कडेन सेफ दवरपाक दिल्यात म्हूण मोहम्मद सोहेल आनी बाकीच्या आरोपींनी तपासा वेळार सांगला म्हूण एसआयटीन कोर्टाक सांगला. सेंड्रीक फेर्नांडीसान कळंगूटांतल्या कांय जमनींचे फेक डॉक्युमेंट करून तांचो मालकी हक्क ट्रान्सफर करपाक यत्न केल्लो. हे केशींत चवकशी करतना कांय ओरिजिनल डॉक्युमेंट ओमकारा कडेन आसा म्हूण कळ्ळां. ओमकारान अटक केल्या उपरांत हे विशीं कांयच सांगूंक ना. डॉक्युमेंट मेळोवंक ताची पुलीस कस्टडी जायच म्हूण एसआयटीन नेट धरला. लोकांक फटोवन प्रॉपर्टी ट्रान्सफर केल्ले डॉक्युमेंट सोहेलान जायात, तांचे कांय ओरिजिनल डॉक्युमेंट ओमकारा कडेन आसात. अटक जावचे आदीं ओमकार सोहेला बरोबर मोबायलार कॉन्टॅक्टान आशिल्लो. कळंगूट प्रकरणांतूय ओरिजिनल डॉक्युमेंट मेळोवपा बरोबरच बाकीच्या आरोपींचो सोद घेवंक एसआयटीक ओमकाराची कस्टडी जाय. ओमकार पालयेकार हॅबिच्युअल गुन्यांवकार, ताचे आड सिरियस क्रायम केशी, खुनाच्यो केशी तशेंच ड्रग्साच्यो केशी आसात. जमनी बळकावपाचे केशींचो मास्टर मायंड सोहेलाक तो सामको लागींचो. फेक डॉक्युमेंट खरें म्हूण सरकारी कचेऱ्यांनी दाखल करूंक ताचोय हात आसा. ह्या प्रॉपर्टींच्या वेव्हाराचे पयशे उस्तुपाकूय तो जाय म्हूण एसआयटीन ताची पुलीस कस्टडी मेळोवंक कोर्टांत नेट लायला. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश घाडी आनी नवसराज साळगांवकार. पणजे पाट्यार एके मिनी बसींत एका कॉलेज विद्यार्थिनीचेर बलात्कार केला म्हणून बसीच्या ड्रायव्हराक धरला. जुवारी नगरांतलो ड्रायव्हर चंद्रशेखर लमाणीक पणजे बायलां पुलिसेन उखल्लो. क्रिसमस सेलेब्रेशनाक दक्षिण गोंयच्यान विद्यार्थ्यांचो ग्रूप ते मिनी बसीन आयिल्लो. एक चली नजो जाल्ल्यान खंय राती बसींत आयलें. तें एकटें पळोवन चंद्रशेखराचें कर्म. Panaji Bhuvan police has arrested one accused minibus driver, namely Chandrasekhar Vasu Lamani, who is resident of Juari Nagar, Vasco. According to police sources, on Sunday, a group of students had traveled from South Goa to Panji to celebrate Christmas function. At some point of time, this victim girl was alone in that minibus, and misusing that situation, this accused driver raped that victim girl. Mukesh Kumar for Prudent. एका हायस्कुलांत 15 वयर भुरगीं संस्कृत भाशा घेता आसत जाल्यार कॉंत्रादाचेर टिचर दिवं येता. गोंयच्या राजभास खातें भाशा सांबाळा खातीर वावुरता म्हूण मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत उलयला. दिवचल वाठादेव केशव सेवा साधना हायस्कुलांत संस्कृत भारती गोवा आनी राजभास खात्यान मेळून संस्कृत प्रबोधन वर्ग घेतलो. आमच्याकडे 15 भुरग्यां वयर जर हायस्कुलांत संस्कृत घेतले तर आमी टिचर स्कुलान एपॉयंट करता. आयजूय बी मिडल स्कुलान जर 15 भुरगे संस्कृतचो सब्जेक्ट घेता आसत जाल्यार आमी एक कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसचेर टिचर थंयसरूय दिता, म्हणून जेणे करून त्या भुरग्यांनी ती लँग्वेज शिकची. बोर्डाक आमी प्रिफरन्स ताका संस्कृत शिकपाक मेळटा. ओके, हे सगळे ज्यो आधुनीक राज्यभाशा संचालनालय हें वेगळें डिपार्टमेंट आसा आमचें, ज्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत आमी कोंकणी, मराठी, हिंदी तशीच संस्कृत ह्या भाशेंतूय बी म्हणजे तुमकां बऱ्याच जाणांक राज्यभाशा संचालनालय आसा काय ना हें थोड्या जाणांक खबर ना. सगळे जाण एड्युकेशन डिपार्टमेंट ह्या तातूंतल्यान सगळे विशय ह्या विशया कडेन पळयता, बट ऑफिशियल लँग्वेज म्हणजे राज्यभाशा संचालनालय वेगळ्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत अशा पद्दतीचे विशय वेगवेगळ्या भाशेच्या संदर्भातले विशय, भाशेचें संवर्धन जावपाच्या संबंदांतले विशय सातत्यान ताका आमी चड प्रमाणांत तेजेर भर दिता. जुवारी पूल लोकांक भोंवंक सेल्फी घेवंक उक्तो, लोक उमेदीर. ट्युरिस्ट धरून कितलोसोच लोक आयतारा सांजे सावन पुलाचेर भोंवडेक. म्हणटसर पुलाचेर फूड जॉयंट उबो, भोंवतल्याचे रिफ्रेशमेंटांची वेवस्था, खेरीज एंटरटेनमेंट, इयर एंड सेलेब्रेशनाचो फ्लेवर. ब्रेस्तारा सावन पूल येरादारीक उक्तो. स्वप्नील तारी आनी चेतन गांवसाचो खासा रिपोर्ट. जुवारी पुलाचे 19 तारखेक सांजे उक्तावण. तो मेरेन लोकांक भोंवपा खातीर हो पूल उक्तो केला. अटल सेतू उक्तावणा उपरांत लोकांक भोंवंक कांय दीस उक्तो केल्लो. नातलां आनी नव्या वर्साचे सेलेब्रेशनाचे फाटभुंयेर जुवारी पूल लोकांक फील घेवंक आदींच उक्तो केला. लोकांचो उफाट रिस्पॉन्स, सेल्फींचो फार. फॉरेस्ट बरो ब्रिज बांदला, हो state of the art bridge आनी हो आमचो मातसो रिनोवेशन करचो आनी ट्युरिस्टीक प्लेस करपाची. स्पेशली तुमी ब्रिज पळोवपा येयला काय क्रिसमसाक येयल्ली तशी? थंयसर येयला चेडवाची. 2 in 1 yes. Okay, सो तुमची हॅपीनेस डबल करपा खातीर क्रिसमसूय आनी हांगासर जो ब्रिज आहा तो पळोवपाक येयला. एक्झॅक्टली या. आयतार मरे बायलेन हाडलो येयलो. ओके, स्पेशली ब्रिज पळोवपाक. ब्रिज पळोवपाक आयल्या. ओके, कशें कितें दिसता? बरो बांदला. Hats off to the BJP government. Just आमी एक्चुली घरा चील करताली, बट आमकां दिसलें की हिंगा येवन पळोवया म्हूण. बीच बीच खूब बरो आसा. कितें केलें तुमी? फोटोज बिटोज काडले? खूब काडले. खवय्यांचे पोटा पाण्याचे वेवस्थेक एकल्यान पुलाचेर गाडोय घाला. चिप्स, च्या आनी कोल्ड ड्रिंक्साची वेवस्था. डेली 28 तारीख मेरेन आसतले. 3-4 दीस तुमकां परमिशन दिलें हांगासर? कोणा कडल्यान घेतलं तुमी? ते डिबेलाचे ते तेंचे कडल्यान परमिशन घेतलं. आतां तुमचो एकट्याचोच गाडो आसा हांगासर? 2 लाभ सांगले, एकूच लायले आमी फर्स्ट टायम पळोवपा येयला. कसो कितें रिस्पॉन्स जालो लोकांचो? हां, बरें बरें बरें. आनी कितें कितें दवरलां तुमी? पळय स्नॅक्स आयटम, स्नॅक्साचे चाय आहाय, कोल्ड ड्रिंक आनी चिप्स सगळे आहाय. हां हां हां. कशें कितें गोंयकार काय ट्युरिस्ट बिरिस्ट कोण येवपा लागले? जायते तरणाटे ग्रुप करून पुलार येवंक सुरू. पुलाचेर नाच रंग सुरू. इयर एंड सेलेब्रेशनाक नवो व्हेन्यू. पिछले 7 दिनों में मैंने खोया, कभी खुद पे हंसा मैं और कभी खुद पे रोया. ना ना ना. खंय सरले तुमी? तयारी ना, बेश्टे दिल्ले गिटार घेवन येयल्ले आनी चिंतले आमी एक सॉंग वाजय म्हणून, आनी सॉंगान रिस्पॉन्स बरो आसलेलो आनी हे सगल्यांक पयशे दिवन हाडले आमी आतां. ओके, आयज येयल्या तशें डेली येतले म्हणल्यार 28 मेरेन हो ब्रिज ओपन आसा. हुंदरा म्हज्या मामा आनी हांव सांगता तुका, हुंदरा म्हज्या मामा आनी हांव सांगता तुका, अरे माजोरीच्या पिला लागीं खेळ मारी नाका, अरे माजोरीच्या पिला लागीं खेळ मारी नाका. या या माया या, या या माया या, या या माया या, या या माया या. लोटले कोनेरू बांदार 3 गाडयांचो एक्सिडेंट. वेर्णा वटेन वचपी महाराष्ट्राचे एके स्पोर्ट्स मोटारीचो बोरये वटेन येतल्या एके स्कुटरीक आनी व्हॅनीक धपको. धपको दिवन सुमार 125 मिटरांचेर मोटार रावली. मोटारीचो टायर फुटलो. स्कुटर चलयतल्याचो हात, व्हॅनीच्या ड्रायव्हराचे पांय फ्रॅक्चर. स्कुटर रायडर सागरपाल नेवींत आसता. व्हॅनीचो ड्रायव्हर इस्माईल सत्तरीचो, मोटारीचो ड्रायव्हर फरार. आयज आमकां एक कॉल आयले. कॉल कोणी एग्जॅक्ट दिले ते खबर ना, नांव तेंचें मेळोंक ना. आनी एक एक्सिडंट जाला हांगा कोनेरी बांद म्हणटा थंय, बोरीम टू वेर्णा रोडाक. सो एकॉर्डिंगली आमी स्पॉटार रीच जाले. रीच जाल्या उपरांत अशें कळोन आयलें की एक आमची Nissan Skyline GTR car, sports car, ती कार बोरीच्यान आपल्या हांगा वेर्णा डायरेक्शनान वयतली तेन्ना एक डिओ स्कुटरीक डॅश मारलो आनी डिओ स्कुटरीक डॅश मारल्या उपरांत then after तेणी एक ओमनी कार आसा तेका डॅश मारलो आनी बरी कांय न्ही म्हटल्यार एक एरावंड बरीच पयस वचोन रोवली ती एक 223 स्क्वेअर मिटराक ती स्पोर्ट्स कार आसा ती वचोन सायडीक तेणी पार्क केली आनी ते कारीचो रायट सायडीचो एक टायर आसलो, व्हील आसलें, ते व्हील त्या टायराक मीस आसा आनी त्याच डायरेक्शनाक ते व्हील नासतना सुद्दां तो तसोच फुडें गेलो आनी फुडें वचोन मागीर ते गाडी पार्क केली तेणी. सो फुडें ताका वचपाक मेळनासल्या कारणान आनी आमची डिओ स्कुटर आसा ती लेफ्ट सायडीक झाडांनी पडलेली आसा आनी ओमनी कार आसा ती रोडारूच आसा लेफ्ट हँड सायडीक जपटार road while proceeding towards Borim direction. गोंयांत नातलांचो मूड वता वता थंय येशूच्या जल्माचे देखावे दिसतात. दरेकल्याच्या कल्पने प्रमाण वेगवेगळ्यो कलाकृती. तरेतरेच्यो लायटी आनी सजावटींची क्रिसमस क्रीप. हें बुलेटीन सोंपतना नातलांचे व्हिडियोंत पळोवया साश्टीच्या मळकर्णेचो क्रिसमस क्रीप. आतां आमी मलकोंडे युनायटेड बॉयज हे आमचे सगळे मलकोंडेचे भुरगे. सो आमी एकवट जावन हो आमचो एक व्हडलोसो गोटो केला आनी हे मलकोंड्या केन्नाक जावंक ना, हें पयले फावटी जालां. सो आमगे सगळ्या भुरग्यांक एक बरी शाबासकी दिवपाक सोदता की सगळ्यांनी मुखार सरून हो व्हडलोसो गोटो ताणें केलो म्हूण. कितले दीस लागलो तुमकां करपाक? आमी हो गोटो लागले नोव्हेंबर ऑलमोस्ट एंडींग. हय, एक म्हयनो म्हयनो क्रॉस लागलो. कितले जाण भुरग्यांनी तुमी हें केलां? आमचे भुरगे सगळे आवडीचे आनी बरे वावुरपाचे. एकले ऑलमोस्ट एक 40 जाण भुरगे सगळे वावरून आपआपणाची आयडिया घेवन एक डिफरंट डिफरंट आयडियाज तेमी सगळी मुखार काडलेली आसा. कॉन्ट्रिब्युशन म्हळ्यार आमगे सगळे भुरग्यांनी तारवट्यांनी जे US आहाय, लंडन आहाय, तेणें सगळ्यान काडून आनी आमगे गांवच्या थोड्या भुरग्यान युथान कंट्रिब्यूट करून ऑलमोस्ट लायक 80,000 आयस आमकां सगळो खर्च जाला. आयडिया कशी येयली तुमकां ह्याच वर्सा? आयडिया म्हळ्यार आमगे सगळे भुरग्यांनी एक एक आयडिया. इतले वर्स तुमी करुना, सो ह्या वर्सा पयलीं आमी करताले पूण धाकलो करताले. ह्या वर्सा आमी चिंतिलें सो बरो व्हडलो करया म्हूण, कित्याक भायले मडगांव ते सायडीन बी व्हडले गोट करताय. सो आमी चिंतिलें एक फावटी आमगेल्या गांव बरें करया म्हूण, नांव हाडया म्हूण मलकोण्या. प्रुडंटा खातीर कृष्णानंद पेडणेकार. ह्यो खबरो इतल्यार सोंपतात. प्रुडंटाक फॉलो करात website, Twitter app, Facebook, Tata Sky app, Jio TV ॲपार. Be prudent, be safe. गर्दीच्या सुवातींनी मास्क वापरात. Keep watching Prudent. देव बरें करूं.